दोंगर चोरुया, ताच्या मंदिरांत सोमुया, देवाच्या दोंगरार चोरुया, ताच्या मंदिरांत सोमुया. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. तुमकांय दिवं. आज आमच्या ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेतना जायते आमची गांवची थियेची परदेसांत आसात, तांचे पासत देवान तांकां राखूंक सांबाळूंक आपल्या गांव घरा बरे भाशेन हाडूंक तांचे पासत मागूय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणांनो, आज नोवेनाचो 5वो दीस. तर आयच्या सेवा धर्माचो विशय मोग विस्तारुया, मारयाच्या पावलांनी चलुया. मारया आमची माय आमकां सगल्यांक मोगान विंगयता. आपलो मोग आमचे सवे दाखोवन आपले दिसणे आसणे ती आमच्या जिवितांत अनुभवूंक दिता. अशे तरेन ती आमकां आपल्या मोगान वाडयता. तर हो तिचो मोग खोलायेन अनुभवून दुसऱ्यांक वाटूंक हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमकां कृपा आनी बळ मागुया. देव मोग आनी मोगूच ह्याच मोगान आमकां रोचल्यांत आनी होच मोग दुसऱ्यांक वाटूंक आमकां आपयल्यात. पूण घोडेक जायते फावटी आमच्या काळजांतावन हो मोग व्हावूंक ना, परतेंच रागूच व्हांवला. दूख धरुया. देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागून सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेव सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. काकलूत सरा देवा, आमी भोव असोक्त भुरगीं तुजीं देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करतना तिचे विणवणेन आमच्या असोक्तायेंत आमकां बळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सोडय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिठी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोरशिल्लो पेल्यान काडटलो? संताप, भूक, विंगळेपण, संकट, धुमाळो, तोरवार. पूण जाणें आमचो मोग केला ताका लागून सगळ्या ह्या वस्तूंनी आमी भायर जोयतीवंत. मरण जावं जिवीत जावं, आसा तें वो फुडें आसतलें तें जावं, शक्ती जावं उंचाय वो खोलाय वो दुसरी कसलीय रचना जावं, हांच्यान जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या उदेशी आमकां मेळ्ळा त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कदींच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण
म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. परतून म्हणुया, तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पूर कितलो कोणवाळो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सोट करून चोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सर्वेस्पूर कितलो बरो. सगळ्या आपल्या रचनांक कितलो माये मोगाचो. जबाब, तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सोमेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगळ्यांक तूं फावो त्या वेळार पसंत दिताय. तुजो सोदोळ हात उगडून वांडटाय आनी सगळ्या रचनांक दादोशी करताय. जबाब, तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसून तुमचे सोवी आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. स्नान दातार जुआवांच्या मरणाची खबर आयकल्या उपरांत जेजू थंयचो भायर सरलो आनी होड्यार बसून एकलो रावचे खातीर एके एकसुरे सुवातेर कुडसरून गेलो. पूण हे लोकांक कळटोच नोगरां तावन ती ताचे फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेली. होड्यावेलो देवून ताणें पुस्कोळ लोकांक देखलो आनी तांचेर चुरचुरे धरून तांच्या वायटाकारांक ताणें बरी केली. तिनसानान ताच्या शिसांनी लागीं सरून म्हणलें, ही एकसुरी सुवात आनी सांज जावन गेली. म्हणटोच लोकांक धाडून दी. ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवूं दी. जेजून तांकां म्हणलें, तांणी वेची गरज ना. तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. पूण ताणें परतीपाट केलो, 5 सुंडे आनी 2 मासल्यो काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना. ताणें म्हणलें, ती हाडून म्हजे कडेन दियात. लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायात. उपरांत 5 सुंडे आनी 2 मासल्यो आपल्या हातान घेवन ताणें स्वर्गार दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासून ते उंडे मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वांटले. सगळीं जेवलीं आनी दादोशी जालीं आनी उरलोले कुडके तांणी एकठांय केले. 12 उपट भरलोल्यो पांटल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांक धरिनासतना जेवलोले ते दादले सुमार 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाचे इश्टानो, आमचो पाप साहेब फ्रांसीस अशें उद्गारता, द वर्ल्ड टेल्स अस टू सीक पावर, सक्सेस and money. The world tells us to seek success, power, and money. But God tells us
to seek humility, service, and love. But God tells us to seek humility, service, and love. मोगाचे इश्टानो, ह्या संवसारांत हांव म्हजें पावलां मारतना खंयच्या रस्त्यान हांव चलतां काय? Am I working on the worldly path where I am going to seek or achieve success, money, and power? Or am I working on a spiritual path, or the path which God has shown us, where we will find humility, service, and love? आमच्याच मुखार हो प्रश्न दवरुया आनी ह्या प्रश्नाक जबाब सोदूंक आमचो प्रयत्न करुया. मोगाचे इश्टानो, देव जावन आसा मोग, आनी होच मोग जेजून खुर्सार मरून आमचे सोवें वो आमकां दाखयलो, उक्तो केलो. दर दिसा दर घडये होच देवाचो मोग आमच्या जिवितांत उक्तो जाता. पवित्र पुस्तकांत नदर मारली जाल्यार पवित्र पुस्तकाचे सुरवातेक ते शेवटाक पर्यंत होच देवाचो मीत मेर नासलेलो मोग आमकां वाचूंक मेवता आनी आयकूंक मेवता. मोगाचे इश्टानो, आयच्या पयल्या वाचपान तर आमी नदर मारली जाल्यार आयच्या पयल्या वाचपान कांय बरी उतरां आमकां आयकूंक मेवल्यान. देवाच्या मोगा सोडशिल्लो आमकां कोण वो कोणूच पेल्यान व्हरूंक जायना, कित्याक देवाचो मोग जावन आसा सोपूर्ण. देवान आमचो जण एकल्याचो एकेच भाशेन मोग करून दाखयला, आनी होच मोग आमच्यांनी म्हणूंक जाता आयच्या शुभ वर्तमानांत देव आपल्या परजेचो मोग करूंक तांकां दाखोळ करता. मोगाचे इश्टानो, आयच्या शुभ वर्तमानाचेर तर आमी नदर मारली जाल्यार दोन तरेचो मोग, जेजूचो दोन तरांचो मोग आमच्यांनी नियाळूंक जाता. पयले सुवातेर जेजूच्या मोगाची नदर, जेजूच्या मोगाची नदर. मोगाचे इश्टानो, लोक जेजू फाटल्यान आसलो. जेजू खंय वेता तितले सुवातेर लोक जेजूचो पाटलाव करतालो. जेन्ना लोक जेजूचें आयकतालो तेन्ना शीस जेजूक म्हणटात काडूंक जायत आयलो. लोकांक आमी धाडुया, कित्याक आमचे लागीं तांकां दिवंक जेवण ना. जेजू लोकांक पळयता, सुरसुरता, मोगाची नदर लोकांचेर घालता आनी आपल्या शिसांक म्हणटा, तुमचे लागीं आसा जाल्यार तांकां दियात, तांकां आनी खंय धाडिनाकात. जेजू लोकांचे सुरसुरे धरता. जेजूची नदर लोकां मदें मोगाची नदर जाता. दुसरे सुवातेर मोगाची सेवा जी जेजून त्या पोरजे मुखार वा आपल्या लोकां मुखार जेजू दाखोळ करता. लोक भुकेलोलो 5 चुडे आनी 2 मासल्यो घेवन दोळे उबारून बापाक दिनवासता, आनी हेंच 5 चुडे आनी 2 मासल्यो घेवन सोबार लोकांची भूक मारता. मोगाची सेवा जेजू आपल्या पोरजे सोवें उक्ती करता. होय मोगाची इश्टानो, जेजूची नदर मोगाची, जेजूची पावलां मोगाची, जेजूची येवजण मोगाची, जेजूची चिंतनां मोगाची. मारये मायन हेंच केलें. आपल्या पुताची तशेंच दुसऱ्यांच्या मोगान ती भरलोली वस्तोरी आसली. आपलें चिंतिना पूण आपले मावशे भयणीची सेवा करून मोगान ती धांवून वेता आनी आपले मावशे भयणीक आदार करता. आपल्या पुताचो जल्म जावन ते मरो पर्यंत ताचो सांगात करून मोगाचो सांगात वो मोगाचो पाटिंबो ताका फावो करता. आपलो पूत खुर्सार बेल्या उपरांत आपल्या पुताची कूड मोगान आपले उंटयेंत घेता. जेन्ना ती जेरुजाल्याचे पोरबेक वेतात, मोगान आपल्या पुताची परतून जेरुजाल्याक ती सोदीक वेता. होय मोगाचे इश्टानो, मारयेचोय मोग मीत मेर नासलेलो मोग, जेजूचोय मोग मीत मेर नासलेलो मोग. आयज मारिया आमकां तोच मोग आमच्या काळजांनी किल्लावन हाडूंक, दुसऱ्यांच्या जिवितान उजवाड हाडूंक आमकां उलो करता. मादर तेरेजा एक दीस अशी उद्गारली, लव हॅज नो मिनींग इफ इट इज नॉट शेड. लव
has no meaning if it is not shared. Love has to be put into action. मोग आमच्या कोरण्यांतल्यान दिसून येवंक जाय आनी तेन्नाच की ह्या कोऱ्या मोगाचो फळ आमकां दिसून येता. आमी ह्या दिसांनी मारये मायची नोवेनां करतना तिच्याच मोगाचेर नदर मारून आमच्याय जिवितांत तोच मोग किल्लावन हाडूंक ह्याच मिसाच्या बलिदानान आमकां जण एकल्याक आदार आनी बोड मागून घेवया. आनी ह्या देवळार कांय आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरया आनी मोगान जिवंक आदार मागुया. आमचे धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या मुनीरपणान फोर्जेक मोगाचे गोवाय जावं तांकां देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमी आमच्या कुटुंबांनी एकामेकाचे बरेपण आनी अस्कोताय वळखूंक तांचे सगळे मोगान वागूंक आनी जिवंक आमकां कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. कोविड-19 ह्या दुयेंसा वेळार ल्हान दुर्बल पिडेस्त कश्टावतल्या सगळे आमचो अदीक मोग दाखोवंक ह्या कश्टावल्या भार सरूंक तांकां विस्वास आनी भरवंसो दिवंक आमकां बोल मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बापा तूं आमचो कितलो मोग करताय आनी तुज्या पुतान आमकां मोगान नाणयल्यान ह्याच मोगान आमी वाडूंक आमकां तुजी कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. म्हज्या भावा भयणांनो, हें आमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेन आमच्या नाके पयस सभेच्या गांवां सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सद्दां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवी आसूं. आमची खालसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. अंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगट्टाव. आपल्या अंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो.
तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखणटात. तांचे सांगाती आमचेय थाडे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती म्हणटाव. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंचोरगी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी ताका सोय सोय, उंचोरगी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन खोस्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पिवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट पुरगोटुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाताव आनी हे कालशींतलें पियेताव. तितलेय पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण पुरगोडटाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोली जे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पडजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकुवार मारी देवाची माई सांगाती, तिचो पोती बागीवोन जुजे, बागीवोन धर्म दुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पदवीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. त्या जेजून आमचो मोग केलो आनी होच मोग आमी दुसऱ्यांक वांटूंक त्या जेजून शिकयलेंच मागणें म्हणटाना बापाचो आदार मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तारणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें,
तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणेच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवी आसूं. तुमचे सोवी आसूं. मोगान जेजूची शांती एकामेकाक वांटूया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. आमचो खरो मोग करून दाखयल्लो जेजू हो पळय आसा. भावार्थान ह्या जेवणांत वांटो घेतात ती सगळीं आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा, बागयोंत आंकवार मारयेक आमी मान दितना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केले, देखून आमी संतोषपरीत जाल्यो आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मारयेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोरवंडाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवी आसूं. तुमचे सोवी आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. मोगान जिवूंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.